A small story in Konkani language. चरडुवानो लर्न कोंकणी तर्फेन आजी तुमका हाडल्या कोंकणी भाषेंतू एक सान काणी. काणीचे नाव मंकोडू आणि टोप्पी विकतलो. द मंकी मंकोडू आणि द कॅप सेलर टोप्पी विकतलो. आम्ही सुरू करूया आयची काणी द मंकी अँड द कॅप सेलर. एक गांवांतू एक टोप्पी विकतलो आशिल्लो. Once there was a cap seller. तो चंद आणि बण्ण बण्णाचे टोप्पी कोरनू विकत आशिल्लो. चंद ब्युटिफुल, बण्ण बण्णाचे very colorful टोप्पी कॅप कोरनू विकत आशिल्लो. चंद बण्ण बण्णाचे टोप्पी कोरनू विकत आशिल्लो. एक दिवसू मस्त धग्गो आशिल्लो. It was a very hot day. धग्गू hot. टोप्पी विकतलो तागेले टोप्पी घेवन गांवच्या संतेक वता आशिल्लो. गांवच्या संतेक वता आशिल्लो. He was going to village market. ताका धग्गान मस्त पुरो जाल्ले. ताका धग्गान मस्त पुरो जाल्ले. ताका एक रानांतुलेन वचक आशिल्लें. One hot day, cap seller was going to sell his caps in a village market. He has to cross the forest to reach the village. ताका एक रानांतुलेन वचक आशिल्लें. तो मात्तेरी एक बुट्टी भितरी तागेल टोप्प्यो घालून घेवन वता आशिल्लो. He was carrying a basket full of colorful caps on his head. तो मात्तेरी एक बुट्टी भितरी तागेल टोप्प्यो घेवन वता आशिल्लो. As it was a hot day, मस्त धग्ग पडिल्ल देखून ताका पुरो जाल्लें. He got tired. ते देखून एक रुक्का मुणांतू तो बसलो. एक रुक्का मुणांतू तो बसलो. He sat below a tree. तागेल बुट्टी ताणे रुक्का मुणांतू दवरिली. He kept his basket on the ground under the tree. तागेल बुट्टी ताणे रुक्का मुणांतू नेला वयरी दवरिली. आणि तो रुक्का मुणांतू न्हिदलो. He slept under the tree for some time. त्या रुक्का वयरी मस्त मांकड आशिल्ले. त्या रुक्का वयरी मस्त मांकड आशिल्ले. There were many monkeys on the tree. टोप्पी विकतलो न्हिद पडिलो. The cap seller fell asleep. मांकड एक तोग्गु देवन आयले. The monkeys came down one by one. तांणी एक कोरनू टोप्प्यो काण घेतल्यो. The monkeys took all the caps from the cap seller's basket. आणि तांणी रुक्का वयरी चोडनू बसले. And then they climbed on the tree. टोप्पी विकतलो न्हिदून पडिलो. मांकड
एक एक तोग्गु देवनायले तांणी एक एक कोरनू टोप्यो काण घेतल्यो आनी ते मांकड रुक्कावयर चोडनू बसले. टोप्पी विकतलो जाग जालो. Suddenly, the cab seller woke up. टोप्पी विकतलो जाग जालो. ताणें पळयलें तागेल्या बुट्टी भितरी टोप्यो एक बी ना. He was shocked to see basket was empty. ताणें टोप्यो सोदच्याक सूर केल्यो. He searched for his caps. Suddenly, when the cab seller woke up, he was shocked to see his basket empty. He searched for his caps everywhere. टोपी विकतलो जाग जालो. ताणें पळयलें तागेल टोप्पी आशिल्ली बुट्टींतू एक बी टोप्पी ना. ताणें टोप्यो सोदच्याक सूर केलें. ताका पळोवन आश्चर्य जालें की मांकड वट्टूची टोप्पी घालून रुखावयर बसल्याची. To his surprise, he saw monkeys on the tree were wearing the caps. ताका पळोवन आश्चर्य जालें की मांकड वट्टू टोप्पी घालून रुखावयर बसल्याची. ताका राग आयलो जाल्यार टोप्पी तागेल्या हातांतू मेळना. ताका राग आयलो जाल्यार टोप्पी तागेल्या हातांतू मेळना. अशीची बेजार जावन ताणें हात माथ्यार धरलो. बेजार जावन ताणें हात माथ्यार धरलो. तेन्ना ताणें पळयलें मांकड बी माथ्यार हात धरिल्लो. तेन्ना ताणें पळयलें मांकडान बी माथ्यार हात धरिल्ले. ताका एक विचार आयलो. He realized that monkeys were imitating him. So he thought an idea. ताका एक विचार आयलो. ताणें तागेल माथ्यार आशिल्ली एक टोप्पी काडून रप्पने नेल्यार उडयली. ताणें तागेल माथ्यार आशिल्ली एक टोप्पी काडून रप्पने नेल्यार उडयली. So he realized that the monkeys were imitating him. So he thought an idea. The cap seller took the cap, threw it on the ground. तेन्ना कसो जालें? ताका पळोवन मांकडान बी तशीं केलें. ताका पळोवन मांकडान बी तशीं केलें. एक मांकडान टोप्पी काडली, रप्पने तो उडयली. आनेक मांकडान टोप्पी काडली, रप्पने नेल्यार उडयली. तशी जावन ओट्टू मांकडांनी तांगेल्यो टोप्यो काडून नेल्यार उडयल्यो. पळयलें ओट्टू टोप्यो नेल्यार पडल्यो. टोप्पी विकतल्याक खुशी जाली. ओट्टू टोप्यो काण घेवन बुट्टींत घालून तो संतेक वच्चा गेलो. ओट्टू टोप्यो घेवन बुट्टींत घालून तो संतेक वच्चा गेलो. Cap seller collected all the caps thrown by the monkeys and put them back into his basket and went to the village market. काणी ऐकलवे? हे काणीन आमी कशें शिकले? For every problem there will be a solution. प्रत्येक समस्येक एक परिहार उरता. आमी विचार करून तो परिहार
सोदून घेवका. आम्ही आनीक लर्न कोंकणी तर्फेन काणी घेवन येताची. काणी तुमकां आवडल्यार आमगेल चॅनल सबस्क्रायब कराची. काणी आयकल लोकांक धन्यवाद. आमगेल तर्फेन नमस्कार आनी मेळ्या.